नमस्कार, हांव राजेंद्र तालक. तुमकां सगळ्यांक कळकळीची विनंती करपा खातीर आज हो म्हजो हांव व्हिडियो रिकॉर्ड करतां आनी तुमचे मुखार पावोवपाक सोदतां. राज्यभर आनी देशभर लॉकडावन जाहीर जाल्लें आसा. हे लॉकडावन जाहीर करून राज्य सरकारान आनी केंद्र सरकारान 80% काम पूर्ण केल्लें आसा आनी उरिल्ल्यो उपाय योजना करपा खातीर ते कामाक लागिल्ले आसात. आतां गरज आसा ती 20% पूर्ण करपाची आनी ही जबाबदारी सगळी आमची आसा. हाका लागून आज पसून आमी स्वताक लॉकडावन करून घेवया. गरज आसल्यारूच आमी घरा भायर वचचें आनी गेलेच जाल्यार ते सेफ डिस्टन्स मेनटेन करचें. फाल्यां पराच्यान आनीकूय थोडी ग्रॉसरी दुकानां, वेजिटेबल मार्केट ओपन जातलीं. कृपा करून थंय गर्दी करनाकात. माल खूब आसा, राज्य सरकारान ताजी उपाययोजना केल्ली आसात. गरजी शिवाय 2-2 म्हयन्याचो कोटा हाडून आपल्या घरांत दवरनाकात, जाचे मुळे बाकीच्याय लोकांक त्रास जातलो आनी सुपर मार्केट वाल्यांकूय त्रास जातले. गव्हर्मेंटान हेल्पलायन ऑन केल्ली आसा, ऑनलायन बुकींग सुरू जाल्लें आसा. सो जांकां जांकां हें शक्य आसा ताणें ऑनलायन बुकींग करून म्हाल घरा हाडचो. दुसरी गजाल, कृपा करून नातेवाईकागेर वचपाचें किंवा तांकां आपोवपाचें टाळात. गरज पडलीच जाल्यार तुमी इतनी जतनाय घेयात की तांचो संपर्क भायले देशांतल्या आयिल्ल्या व्यक्ती कडेन जाल्लो ना, जेणे करून ज्या देशांत व्हायरस स्प्रेड जाल्लो आसा. हो कोरोना व्हायरस 21 दिसान वचचो ना, 14 दिसान वचचोच ना, 21 दिसान वचचो ना, 2 महिन्यांनी वचचो ना, किंवा 2 वर्सांनी वचचो ना. ही एक संदी मेळिल्ली आसा आमकां स्वताक डिसिप्लीन करपाची. आनी आज जर ते आमी डिसिप्लीन करपाक शकले स्वताक, जाल्यार हाजे फुडें खंयच्योच क्रायसिसाक आमी फेस करपाक शकतले. लक्षांत धरात. ह्या खातीर हांव सगळ्यां कडेन मागतां की सोशल मिडियाचेर नेगेटीव कमेंट्स घालपाचे बंद करात. आज वेळ आयला पॉझिटिव्ह कमेंट्स घालपाचे आनी आमी सगळ्यांनी एकठांय येवपाचे आनी एकत्रीतपणे ह्या कोरोना व्हायरसा अगेन्स्ट लढो दिवपाची. तेन्ना तुमचे सगळ्याचे सहकार्य अपेक्षीत आसा. एकटे राज्य सरकार कांयच करपाक शकचें ना, फक्त पोलीस कांयच करपाक शकचें ना. लक्षांत धरात, ते आमकां मदत करतात आमचे लायफ सेफ उरचें म्हणून. तेन्ना आज गरज आसा आमी तांकां मदत करपाची आनी उरिल्ले 20% जी आमची जबाबदारी आसा ती पूर्ण करपाची. म्हाका 2 लायनी येत जाता गाण्याच्यो. एका दुनिया मे हम आये है तो जी नाही पडेगा, जीवन अगर जहर है तो पिनाही पडेगा. ताका लागून चिंता करनाकात. म्हाका खात्री आसात आमी गोंयकार वील क्रिएट वन रोल मॉडेल फॉर एंटायर नेशन एन एंटायर वर्ल्ड. हे शक्य जावपाक शक्य आसा कित्याक आमी गोंयकार, वी आर नोन फॉर इट. तर चला तर आमी एकठांय येवन कामाक लागूया. म्हाका खात्री आसा हम होंगे कामयाब. थँक्यू.